फाटल्या 2 दिसां सावन व्हड पावसाक लागून नार्वे मुर्डीवाडो हांगा पाडोलकराच्या घराची संरक्षण वंट सकाळीं 3 वरांचेर अचकीत कोसळ्ळी. नशिबान जिवाचें लुकसाण जालें ना. आमदार पेमेंद्र शेट हांणी ह्या सुवातेचेर भेट दिवन खास करून गणेश चतुर्थी उत्सवा वेळार ही घडणूक दुर्दैवी अशें म्हटलें आनी बेगोबेग आदाराचे उपाय करपाचें आश्वासनूय दिलें. सकाळीं फातोडेर उजवाडोंक ही 3 पडली. वरां पळयली उठल्यांनी जाल्यार आवाज जालो हेजो म्हाका आवाज येयलो पारेचीचो. आवाज येयना फुडें आरसो उगडलो आनी जनेल तितल्यार भायर पळयल्यार पारेत येयल्या तेजेर. मागीर टायम पळयलो पळयल्यार 3 जाले. कंपाउंडाची पारेत न्ही हय. मागीर 3 संक उठली आनी देरागेर गेली. ही न्हिदलेली हांकां म्हटलें नाका आनी तेंगेर गेली. आनी मागीर सरपंचाक फोन केलो, अशोकाक उमेशाक केलो. सरपंच बी येवन गेलो, आमदार येवन गेलो. आमदार आनी एकलो कोण येयलो. आमदारान कितें सांगलें? आमदारान चेड्याक सांगला कितें तें. पूण राती हे जेन्ना ही वणत कोसळ्ळी न्हू फातोडी तेन्ना कोण आसली घरांत? ती न्हिदलेली भितर रुमान. हांव एकटीच न्हिदलेली थंय सोफार. तेकोन हे पारेतीक तेकोन येते पळय ते. आनी आवाज जालो म्हाका कळ्ळी. राती हो म्हणटालो म्हाका आई जाणा मेटली म्हणलो हें जाल्या. हांवेंनूच बांदून घेतली न्हू तें काय सांगलो. आनी तो मातसो पोटाक लागून जळ म्हाका भुरगें रावचें पडटा न्हू तो कामाक आसलो. कोणाक तशें कितें जावंक ना? ना तशें कोणाक काय जावंक ना. जानकी पाडोलकर यांच्या घराचेर जे आयज दरट कोसळ्ळेले आसा गेल्या पावसान हे जे घडतां घडलेले आसा ते इन्स्पेक्शन करपाक लागून आमी हांगासर येयल्ले. जानकी पाडोलकराचें घर आमी पळयता आनी तेच्या भिंतीचेरूच ही दरट कोसळ्ळेली आहा आनी भितर गणपती पुजलेलो आहा. ही घटना जी घडलेली आसा ती अत्यंत दैनंदीन अशी जाल्ली आसा आनी तांकां पळयता आसतलें ह्या घरा कडेन वचपाक सुद्दां वाट आयज ना. आनी हेजें इन्स्पेक्शन केल्या नंतर आमकां टोटल रिलीफ जें कितें करपाक जाय, जें रेस्क्यू ऑपरेशन जें कितें करपाक जाय तें करपाक लागून आमी टिमूय आमची आमी रेडी केल्ली आसा. म्हणजे ही म्हाजी पर्सनल टीम, पर्सनल जे कामगार म्हाजे आसता तांकां घेवन हांगासर येयल्ले आसा. आनी जी आमी पळयता आसतली जी आतां भिंत तेजेर लीन जाल्लेले आहा, तेकलेले आहा तेच्या घराच्या भिंतीचेर, ती काडपाचें काम आतां हांगासर सुरू जातलें. तितक्या म्हाका ती सांगपाक सोदता की जानकी पाडोलकर टू विश्वास पाडोलकर हावस हेजो कंप्लीट सादारण 200 मिटराचो जो हें आसा दरी कशी आसलेली एक हें आसा घरां आसा. ह्या घरांक प्रोटेक्शन दिवपाक लागून आमी सरकारान एक हांगासून ते तेजे पर्यंत एक रिटर्निंग वॉल बांदपाचें काम आमी हातीन घेतलेलें आसा. आनी हेजें फक्त फायनान्शियल एप्रुवल जावपाचें आहा. म्हणजे ही जी फायल आसा ती ऑलरेडी टेंडर जावन टेंडर समीर कन्स्ट्रक्शनाक एवॉर्ड केल्लें आसा. आनी हेजें फायनान्शियल एप्रुवल जाल्या नंतर रोखडेंच आमी हें कामूय चालू करतले.